आसा कितें जालां बा तें आतां प्रोसेस चालू आसा. पूण कितलीं बा झाडां गेलीं थंय तुमी? आसा भरपूर 70-80 सुमार झाडां गेलीं. ओके, सो आतां लोकांनी म्हणलें हें कितें आतां अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट कितें तांकां कंपेन्सेशन कितें करपाक दिलां? हय, ताचेर प्रोसेस चालू आसा. प्रोसेस चालू आसा. ओके, आनी अशे विशय आयकला सांगपान तुमच्या हेडच्यान येवंक शकता बाबा कोण सांगता अशें म्हणून? पूण म्हाका कांय अजून कांय इन्फॉर्मेशन ना. तूं वेलकम करता न्हू? हां, ना कितें वेलकम करतलो? लोक तरेकीन जाल्यार हांव कितें वेलकम करतलो? प्रश्न येयना न्हू तुमच्या साठी. आतां क्रायम रेट बा इन्क्रीज जाला आनी तुवें सांगला काल गँग वॉर बा जाता. जवाहरनगर जाता. सो तुमकां आतां सेक्युरिटी हो एक्स्ट्रा पुलीस पोस्ट बा कितें हें प्रोवायड करतले सांगलें? हय, सेमान ऑलरेडी हांवें डिस्कस केलां मागणी केले. आवटसायडर चड जाल्ले आसा आनी हिंगा एकामेकाची गँगां आसा आनी तें व्हडलो प्रोब्लम जाता. नो मेजर प्रोब्लम हो सॉल्व जावपाकूच जाय आनी स्ट्रीक एक्शन जावप. पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस बीन आसा थंय तें लोकल आसपाक शकता. कोण तुका न्हू कितें आवटसायडर चड करताय क्रायम? आवटसायडर आवटसायडर चड आवटसायडर लागून बी प्रोब्लम जाता. जवाहरनगर आनी बाकी तुमी